घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 43 verse 2. भो आपुरबाईची बासोणी या सकाळच्या वेळा देव आमकां दिवंक आशेता. भो आपुरबाईची बासोणी या सोमाराच्या दिसा हप्त्याच्या पहिल्या दिसा देव आमकां दिवंक आशेता. देव वाज आमचे उलयते आसा ताच्या उतराद्वारे तो आमचे उलोवन आसा. ताचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक म्हणटा हे उतार तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार आज तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार उदक तुका बुडयता म्हूण भिरांत आसा जाल्यार तुजो भावार्थ तुज्या देवाचेर पूर्ण दवर. हांव तुज्या सवे आसतलो हांव तुज्या सवे आसता कित्याक तें उदक तुका बुडोवंक शकचें ना. उदकाचेर हांवें जैत वेला उदकाचेर हांव चलोन गेला वदाळ हांवें शांत केला. हांव तो तुजो देव. परतून म्हणटा की आमकां भो आपुरबायन न्हंयतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. न्हंय तुका बुडोवची ना. जेन्ना इस्रायल परसा जॉर्डन न्हंय उतरोवन जेरिको लागीं येता आसतना ती न्हंय इस्रायल परची बुडोवंक ना. देव तांच्या पक्षान आसलो. देव तांच्या सांगाता आसलो. देव तांच्या सांगाता चलोन आसलो. परतून म्हणटा की उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार आज येदे व्हडल्या उज्यांतल्यान तूं क्रॉस जावन पाशार तें आसय जाल्यार त्या उज्याची चिबो तुका लाश्यो ना. वर्स 3 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सडवंटार तुज्या सोवे आसा तुज्या लागीं आसा तुज्या सांगाता आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हे सकाळच्या वेळार त्या देवाक आमी अर्घ दिवंक फावो. त्या देवाक आमी स्तुती करूंक फावो. उज्याची चिबो आज तुका लासूंक शकची ना कित्याक तुजो देव
तुझ्या सांगात आसा. कष्टाची सकत, अस्कतकायची पदवी, रिणाची सकत, पिडेची पदवी तुझे जैत वरूंक शकची ना. तुझो धनी, तुझो सोमी, तुझो सडवंदा तुझ्या सांगात आसा. आज सकाळी एक नवी सकत तू अनुभव करून पावताले. परतून त्या रडण्यातच रावा नाका. परतून त्या सुवातेर एक सुवातेर उदाक रावल्या बरोबर रावा नाका. तुझो जेजू तुझ्या मुखार आसा आनी म्हणटा की पुता उठ, उबे राव. परतून पळय म्हज्या मोगाचो Acts of Apostles chapter 3 verse 6 म्हणटा पेद्रून तांकां म्हळें रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना, पूण जे कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दिता. नाजराथाच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. आज म्हज्या मोगाचें आमचे लागीं कांयच ना, एक आसा जेजूचें नांव. त्या नांवांत सकत पदवी जेजूचें नांव. उठ आयच्या दिसा, उबे राव. आज अस्कत कांयत जावं फ्रो, कश्टां जावं फ्रो, रिणां जावं फ्रो, कांयच ना म्हणली सलवणी जावं फ्रो, कोणूच ना म्हणली कावजिणी भिरांत जावं फ्रो, त्या जाग्यार उठ. तुजो जेजू तुज्या मुखार आसा, तुज्या मुखार आसा. आयजाय चॅप्टर 60 वर्स 1 म्हणटा की उठ परजळीक जा, उठ परजळीक जा, तुजो उजवाड तुज्या मुखार आयला. जॉन चॅप्टर प्रत्येक 8 वर्स 12 म्हणटा की हांव संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड. तुजो उजवाड आज तुज्या मुखार आसा, तुजो उजवाड तुज्या लागीं आसा. त्या उजवाडांची काळोखाच्या कामाक, काळोखाच्या निर्फळ कामाक पाठ कर. तुजो उजवाड आज त्या उजवाडांत तुवें चलोवंक जाय, त्या उजवाडांत तुवें अनुभव करूंक जाय. पेद्रू म्हणालो कांयच ना म्हणजे जेजू नाजराथाच्या नांवान उठ आनी उबे राव. बसा नाका. इतल्या दिसा त्याच सांकळेंत तूं बांदून आसा जावं फ्रो. तेसी खंत बेजारी सदांच काम त्याच कामां वचचें न्ही. सदांच तो बॉस म्हाका इरिटेशन करता, सदांच म्हाका तो सकला घालता, सदांच म्हाका तो केंटा, सदांच म्हाका तो एक्स्ट्रा काम दिता. नाजराथ जेजूच्या नांवान उबे राव. आज त्या जेजूचे पूर्ण भरोसो दवर. सगळ्या सुवातेर शांतता येताली. सगळ्या सुवातेर तो जेजू सगळ्यांक शांत करतालो. उसांबळ दर्यो ताणें शांत केला. मार्चे लारा ताणें थांबयला. तुजे आनी म्हजे समस्यो ताका कळीत नानगी. एक घडीभर सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 and 9 म्हणटा आदल्या पिळगेचे नदर घाल, आदल्या पिळगेचे नदर घाल. कोण तरी देवाचेर पातयेनी दवरलेलो तो निराश जाला गी. आज म्हज्या मोगाच्या भाव भयण्यांनो, तुमच्या जिवितांत कितले कश्ट आसा, दोळांत दुखां गळटा आसा, त्या फांत्याच्या वेळार तुमी निराश जावची ना. जावं फुडें तुका ट्रान्सफर म्हणला गी, जावं फुडें कितें करचें त्या सुवातेर वचून चिंते आसाय गी. आयज कशें हांवें थंय काडचे दीस म्हूण चिंतून आसाय गी, कशें हांवें परतून तें बिल्ड करचें म्हूण चिंतून आसाय गी. सर्ग आनी संवसार असलो देवच तुज्या सांगात आसा जाल्यार तूं कित्याक खावचें तें, तूं कित्याक भियातें. सलवणी म्हूण चिंती नाका. कित्याक एक थोड्या व्यक्तीक एकच घेवन पेद्रूच्या उतराद्वारी त्या जेजूच्या बॉल मेळ्ळा जाल्यार तुका तें परतून उबें रावंक ताका कळीत नानगी. परतून पळया साम चॅप्टर 68 वर्स 20 पळया. आमचो देव तारणाचो देव, आमचो देव तारणाचो देव, आमचो देव आमचो देव, आमचो देव तारणाचो देव, तारणाचो देव, तारणाचो देव. दर्यांत आमच्या देवान वाट केला. आमच्या देवान उज्यान घालच्या व्यक्तीक उज्यांतल्यान राखून व्हेला. आज आमचो देव तारणाचो देव. आज म्हज्या मोगाचेर तुमी समज म्हजो देव तारणाचो देव.
ह्या सोमाराचे सा म्हजो देव तारणाचो देव तुका वाट दाखयतलो देव तुका सांबाळून व्हरतलो देव तुका राखून व्हरतलो देव लाजरस जीव केलो तो जेजू तो तारणाचो देव जावन आसा तारणाचो परतून पळय देवाचे उतर म्हणटा की साम चॅप्टर 34 वर्स 18 दही सणलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता आज जर तर तूं दही सणतय जाल्यार दही सणल्यार एका वेळार तुजो देव तुज्या लागीं आसा परतून म्हणटा पळय दही सणलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता खंत करची सण सोड जॉन 14:27 जेजूस म्हणटा खंत करची सण सोडा खंत करची सण सोडा आज कितें जाता गी म्हणचींच्या बदलाक तूं सांग म्हजो देव तारणाचो देव हांव म्हज्या देवा सांगात चलोन आसा म्हजो देव म्हज्या आदाराक आसा म्हजो देव म्हाका राखून आसा म्हजो देव म्हाका सांबाळटा म्हजो देवच आज म्हज्या मुखल्यान वेता आज खंतकाण करकन बसनाका जावं फुरो तुका त्या स्टेजीर उठोवंक जायना जावं फुरो तुका उठोवन उबें रावंक जायना त्या स्टेजीर जावं फुरो पिडास जावं फुरो दुसरे कश्ट जावं फुरो दुसरे समस्या जावं फुरो जावं फुरो तुजी अस्कत आनी सलवणी जावं फुरो जेजू आज तुका म्हणटा म्हज्या पुता उठ उबें राव हांव तुज्या मदें आसा तुज्या सांगात आसा परतून पळय म्हज्या मोगाचे न्हू साम चॅप्टर 31 वर्स 24 आमकां भोव आपुरबायन हे सगळे बसून आज बरोवन घेया हर एक बसून आज बरोवन घेया साम 31 वर्स 24 सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेलो न्हू धैर्य घेया आनी थीर रावा सर्वेस्पराचेर विस्वास आज सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेलो न्हू धैर्य घेया आनी थीर रावा धैर्य घेया आनी थीर रावा म्हज्या मोगाचे न्हू वा आपुरबायचे टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता हे भाव आज तुमकां टेस्टिमनी दिवन आसा हे भावाचो पुताक जायते प्रॉब्लेम आसले भायल्या गांवांत आनी जैलांचे बंदखणी तो सांपडलो आसल्या वेळार फाटल्या कितले दिसांतून म्हाका फोन करनासली माग ब्रदर हे समस्येतून भायर येवंक जावना कितें करचें म्हूण कळीत ना हर एका दिसांनी देवा हाक बोब मारनासली परच्या 3 दिसां बेकारनगराच्या कन्वेन्शनान हो भाव आपल्या पुता खातीर मागूंक त्या कन्वेन्शन अटेंड जालो तिसऱ्या दिसा 11च्या दिसा बुधवाराच्या दिसा आराधनाच्या वेळा ताणें मागलें की एक सुम्या म्हाका तूं वाट दाखय सुम्या म्हज्या पुता ह्या बंदखणींतलो सोडय ह्या बंदखणींतलो भायर काड ह्या बंदखणींतलो सुटका लापय एक वाट दाखय रडोन आयोकरिसांतले जेजू लागीं मागता आसतना त्या सोडवंदारी विस्वासान मागता आसतना दोळ्यांत ते दुकां गळोवन मागता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू ताच्या मोबायलाक मेसेज येयली जस्ट तेणें ताका सडनली कळ्ळें की म्हज्या पुताक आज सुटका मेळ्ळा ताजो दीस जावन आसलो सुटकेचो म्हज्या पुताक सुटका मेळ्ळास एक कितें एक आवाज एक कितें भितरला ताका एक संतोष काय भोगते आसा कोणी उरलेल्या बरी भोगते आसा ताका येवकरिस्तांची सुमीची सकत ताका कितें स्पर्श जावन आसा सडनली ताणें आराधना थंयच केलें आनी मोबायलाची मेसेज पळयता आसतना आज ताच्या पुताक सुटका मेळ्ळा म्हणून ताच्या बायलेन मेसेज केली आनी ताच्या इश्टांनी मेसेज केली तर इतली खुशी भोगली की म्हज्या जेजू म्हज्या पुताक सुटका लापयली इतले कश्ट आसले त्या कश्टांत हांव म्हज्या पुताक सुटका लापयली म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा आमकां सुटका लापोवची जेजू आज कशें त्या आराधनांत ह्या भावाच्या पुताक जेजू सुटका लापयली तसो जेजू तुज्या समस्येंतून तुज्या कश्टांतून तुज्या अडकळेंतून तुज्या असमाधान इरार बेजारेंतून तुका आयचे सुटका लापयतलो घट राव जेजू थंय भरवशान राव बावरतान राव ताचे उतर आज इतले प्रॉमीस हांवें दिला हर एक प्रॉमीस वाचा बऱ्या ते बरोवन दवरा आज कितें प्रदेवाचे उतर दिला बऱ्या ते बरोवन दवर वाचा एक बागेवनपणाची जिवीत सोमाराच्या दिसा जियेया कोणाकी वायट करिनाका अन्याय करिनाका कोणाकी दुखय नाका एगडे पर आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया तेची सुख आराधना करया ताका स्तुती करया ताका वाखणया हालेलुया म्हणून सकाळीच्या वेळार ताका आमी वंदया ताका आमी स्तुती कर म्हणया सणेक वेळार हालेलुया आमच्या दोळ्या बेदंबया हालेलुया हालेलुया तुझ्या कुडी सकत लाभयतलो जेजू तुझ्या मोतीक तो समाधान
मस्कत कुडी गटाय तितलो जेजू तुझ्या मध्ये आसा जेजू सकाळची आराधना कर वाकणी कर स्तुती कर वैसुम्या जेजू आशीर्वादाने व्यासाने भरलो जाऊ दे तुझी कृपा बकर सो दे समजू जाऊ दे तुका स्तुती करता तुका वाकणता तुका दिन वाजता तुका वगोसिता सुम्या तुका आराधना करता जेजू सकाळच्या वेळा मुझे काळीज मुझे मौत मुझे जीवित संपूर्ण तुझ्या हातात समर्पण देता जेजू तुझ मुझो जीव दाता तुझ मुझे जीविताची जर जाऊन असा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका वगोसिता जेजू अंगाशी अपूर्वाच्या भावाची टेस्टमनी ऐकाया तुम्ही आणि तसेच अनेक टेस्टमनी ऐकाया तसं जेजू आज या टेस्टमनीद्वारे तुझा भावार्थ तो घट करतलो आणि तो जेजू तुझ्याने आज भासाभास करतलो हांव बाळेवन उरतां न्हू म्हज्या पुताक लागून साक्ष दिवंक आशेता फाटल्या 3.5 वर्सांत हांव न्हू म्हज्या पुताच्या विजाक लागून हांव मस्त प्रॉब्लेमांत आसलो विजाची केस कोर्टांत आशिल्ली आनी म्हज्या मिवण्यान 1.5 वर्सां आदी ब्रदर प्रकाशाचे मागण्याचे लिंक म्हाका धाडलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी भिकरणाकट्टेच्या रितीरेंत 3ऱ्या दिसाच्या आराधनान मागोन आसतना म्हाका कॉल आयलें म्हजो पूत जिखलो म्हणून आनी म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत बायबलाची वळख जाली आनी म्हाका साबार उपकार मेळ्ळे हे देवडल्या अजापान केल्ल्या सर्वेस्पराक हांव काळजांत हांव नरकाव दितां आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हांव पयले देनिया जेजू काळजांत हांव नरकाव दितां हांव जुलियट कार्लो अशोकनगर पेरगिर्जेची म्हज्या पुताक 15 वर्सां वेलन जस्टर बरलो 2-3 महिने ताका ताप आयलो 2 दिसांनी ताप देवलो मागीर ताका पुरो आसना रे म्हणून आमी हॉस्पिटलाक गेले ते वखद बरो दिल्ले शेळीचे आनी तापाचे परत 3 दिसांनी ताजे संवय परत चेंज जाली अबनॉर्मल जावंक सुरू जालो तशें आमी परते 3 दीस वेले ब्लड टेस्ट आनी MRI करूंक सांगलें मागीर आमी 3 दिसां मागीर परते MRI टेस्ट केले कांय रिपोर्ट नॉर्मल आलो मागीर परतेक तो तसोच करतलो बाक्कार धरून चलतलो आनी हांसचे आनी आमी ताका पळोवन रडटल्यो हांव आनी म्हजो न्हवरो म्हाका तेका भुरगीं हांवें इगर्जेक खंय वचूंक खातीर सगळें गेलें कोडयाळ वांजेल वाचले ताचे खातीर वांजेल माथ्यार धरलो बाळो जेजूचे तेल बसले बाळो जेजूचे ल्हान नोवेन म्हणटली ताचे खातीर मागीर ताका 15 दिसांनी क्रिस्म आलो ताका दुतोनी वचूंक जायनासलें कितें म्हणल्यार ताका मिसाक बसूंक जायनासलें ताका मिसांत या म्हूण भोगतलें खंय वांजेल आमी सदांय नांवच्या पयलीं ती भुरगीं तांची उबी दोतोनी वांजेल वाचतलो मागीर आमी तेरसूट करतले तो वांजेल म्हाका पळोवंक जायना दोळे दुखता तकली गुल्ले बरी जाता आल्ले बरी जाता म्हणटालो म्हाका खाले करचें म्हूण कळना बाक्कार बाक्कार जावन चलता आनी आमकां पळोवन हांसता तशेंच 1 म्हयनो गेलो
मागीर हांवें रातीक झुमाचें मागणें आयकलें फाल्यां ताका क्रिसमसा जेजू खंडीत आजब करतलो तूं म्हजें मागणें आयकतलो तूं म्हाका म्हजें काळीज दुखयना मन दुखयना म्हणून हांवें खंडीत 3 वरां असो मागणें आयकलें बसून आयकलें आनी ते देविका तुजे फोटो ताच्या माथ्यार दवरले लाईव्ह सकाळीं उठ्ठाना हुशार जालो मात्र न्ही क्रिस्म 3 घंट्याची क्रिस्म दुतून पराली बिस्पा आयिल्लो बसलो दुतून जाल्या क्रिस्म जाल्यार पण सांगायला लागलो म्हज्या गाडयेर मम्मी म्हाका न्हिदी येवना पुरय जावना कांय जावना वगत बसलो म्हणून लागलो आतां म्हजो भुरगो बरो हुशार आसा बरो जाला आनी मुस्तायकी घालता पयले मुस्तायकी ताका भायसरूंक लायक नासलें मिसाग्याचें मला ऐकना हांव येना हांव भायसरना म्हणटालो म्हाका विचित्र दिसतलें आतां फुल बरो जाला पयल्यांच्या बरीत अर्गांनी होगला म्हण स्तुती जावं जण एकले सांगता म्हणून म्हणया वेळार साम 121 वर्स 1 to 8 म्हणचे विश्वासान सांगता म्हणून म्हणया वेळार पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तांव येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत तांव येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोवन दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदानाचे मेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ परत हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकुया तर जेजू अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया अर्गां तुका सोम्या जेजू ओगलाब तुका सोम्या जेजू हांव मंगळूरतान उलयतां हांवें म्हजे सेकंड इयर MBBSान बरे मार्क्स काडूंक डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें तांणी म्हाका फिलिपायन्स 4:13 आनी विजडम 7:7 सदांच रिपीट करूंक सांगिल्लें हांव ते वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करून आसलें म्हाका म्हजे सेकंड इयर MBBSांत बरे मार्क्स मेळ्ळे थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस म्हजी सेकंड टेस्टमनी जावन आसा म्हाका लास्ट मंथ डेंग्यू येवन म्हजे प्लेटलेट काउंट उणें जाल्लें हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें हांव ते वर्ड ऑफ गॉड हॉस्पिटलान रिपीट करून आसलें म्हजे डेंग्यू कंप्लीट गूण जावन म्हजे प्लेटलेट काउंट नॉर्मलाक आयलें म्हजें थर्ड टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या दादाक 3 म्हयन्या पयलें कोंकली आसली देखून हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें ती आमी बरोवशान रिपीट करनासलो म्हजो दादा कंप्लीट बरो जालो ताची कोंकली कंप्लीट रावली थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस लव यू जिजस आनी हांव डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा अर्गां तुका सोम्या जिजू होगलाब तुका सोम्या जिजू हांव मंगळूरतान उलयतां म्हजे 10th स्टँडर्डाच्या एग्जामान बरे मार्क्स मेळूंक हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड फिलिपियन्स 4:13 आनी विजडम 7:7 दिलें हांव तें सदांच रिपीट करतलें आनी देवाचेर भरोसो दवरलो म्हज्या सोम्यान म्हाका बरे मार्क्स काडून पास जालीं भरोसो दवरल्यांक कोणाक सोमी सांडिना आनी तशेंच जायते उपकार दिल्ल्या म्हज्या जेजूक हांव काळजांतावन उपकार बावडटां थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस म्हज्या खातीर मागलेल्या आनी वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी तांच्या सर्वांच्या कुटुंबाक जेजूची भरपूर आशिर्वादां मागतां फिलिपी घराच्या पत्रांत 2 आणि 5वी ओळी वेगळे आमी वाचया फिलिपीन चॅप्टर 2 वर्स 5 वेगळे वाचया आमी तुमचे मौन क्रिस्त जेजूचे मौन जावंक जाय तुमचे मौन क्रिस्त जेजूचे मौन जावंक जाय आज आमचे मौन क्रिस्त जेजूचे मौन जावंक जाय क्रिस्ताचे मौन पळया दुबळ्या धाकट्यान गेलो तो कोडकार हात लावन बऱ्या पोंडा पयले हर एकल्यांची बिरमोत ताका दिसताली 38 वर्सां ताळा व्यक्ती रे तो जेजू गेलो भुकेल्ल्या लोकांची बिरमोत ताका दिसली पिडेस तांचे ताका कणवाळे भोगले हर एक घडी ताचे काळीज कणवळटाले हर एक घडी हर एक लोकांचे दयाळ्याची दिश्ट ताणें कांसयल्ली आसली कित्याक जेजूचे काळीज हे बिरमोतीचे जेजूचे काळीज हे कणवळायचे
आमचे काळीज आज जेजूच्या काळजा परी जावंक जाय. म्हज्या बाबाची हांव दया दाखयतागी, म्हज्या भयणीची हांव दया दाखयतागी, ना म्हज्याच वाटेर हांव चलते आसा गी, म्हज्याच वाटेर हांव जियेते आसा गी, एकामेक बगसून आसा गी, द्वेषून आसा गी, हांव उरलेल्या बरी हांव करते आसा गी, उरलेल्या बरी हांव जियेते आसा गी. मोवाळ्याची उतरां उलोवन म्हज्याच पेल्याक, म्हज्याच व्यक्तीक, म्हज्याच घरांत आसल्या म्हज्या कुटुंबादाराक क्रूर रितीन हांव पळोवन आसा गी. भायर सगळ्यांक बरो जावन घरा भितर जावं म्हज्या कुटुंबा भितर आज एक कठीण रागिश्ट मनीस जावन हांव जियेता गी. म्हज्या मोगाच्या क्रिस्तां जेजूचें मोन आमचें जावं दी, क्रिस्ताचें काळीज आमच्या भितर रावूं दी. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें म्हणून हर एक दिसा मागूंक जाय. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 एगडी पळया. जेजू म्हणटा की म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचे शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. हर एक दिसा म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया, म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळ म्हजे शिका. आज जेजूत आमी शिकोवंक जाय, तो शिकोवणदार जावन आसा. पेद्रू शिकोवन दिता आसतना लोकांची काळजां हुलपातली, बंद जाताली. पवित्रोत्म त्या स्वता देवान येतालो. आमी जेजूत हांव शिकोवंक जाय हर एका दिसा. हर एक ताचें उतर आयकत न्हू, एक नियाळ करता आसतना त्या उतरा प्रमाणे जियोंक जाय. परतून पळया म्हज्या मुखाचे लूक चॅप्टर 7 वर्स 13 पळया. लूक चॅप्टर 7 वर्स 13 एकडे वाचया. सोम्यान विधवीक पळयतच ताचे काळीज कणवळ्यान भरले. रड नाका म्हणलो तो तिका. म्हज्या मोगाचे परतून जेजूचे कणवळ्याचे काळीज पळया. त्या स्त्री एकलोच पूत आसलो, घरकारी मरण पावलो, कोणूच ना तिका. तिच्या त्या पुताच्या मरणाचो पुरशां वेता आसतना जेजू वाटेर मेळटा. सगळो लोक रडटा. ही स्त्री काळजार हात बडोवन बडोवन रडटाली जावं फ्रो. त्या वेळार जेजू तिची बिरमो दिसता आनी म्हणटा की जेजू सोम्यान ती पळयत आसतना काळीज कणवळ्यान भरले आनी म्हणा लागलो रडा नाका, रडा नाका, आज रडा नाका, हांव तुवें सांगत आसा. सगळो रोग तुवें सांगता रडटा जावं फ्रो, तुय रडटे जावं फ्रो. तुज्या पुताक बाचावी दिवंक कोणाच्यान जायना, तुज्या पुता उठोवन बसूंक कोणाच्यानय जायना. म्हज्यान साध्य आसा. हांव आज दयाळ्याचो कणवळ्याचो काळज जावन आसा. तुजी बिरमत म्हाका भोगते आसा, तूं कोणूच ना. त्या खातीर तुज्या पुताक हांव जीव करता, हांव जीव करता. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमचे जेजू कळीत आसा. खंयच्या सिट्युएशन आनी समस्येन आमी वेते आसा, खंयच्या अस्कतकेन उणेपणान आमी वेते आसा, सगळ्या ते जेजू कळीत आसा, सगळ्या ते जेजू कळीत आसा. परतून एकडे पळया म्हज्या मोगाचे न्हू. आज एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 1-5 म्हणटा की देवाक चड मोगाची भुरगीं तुमी जावन आसा. देवाची चड हे वाचा तुमी मागीर वाचा. देवाची चड मोगाची तुमी जावन आसा. त्या खातीर तुमचे कणवळ्याचे, हे दयाळ्याचे, हे मोगाचे काळीज आसूंक जाय. वायटपण सगळे पाठ करया. हे संवसारांत दीस मोठवे आमचे जावं फ्रो लांब आसा जावं फ्रो, कितले दीस हे संवसारांत जियेता. एक कणवळ्याच्या काळजान, मोवाळ्याच्या काळजान आमी जियोवया, एकामेकांक आदार जावया, एकामेकाचो हुस्को घेवया. तो जेजूस तुमचो दीस आज नंदन करून दी म्हणून आमी मागया. वळा एकडे भर आमचे हात आमच्या काळजात दवरया. परतून आमी मागता आसतना समेचे सकत आमच्या कुडीचे विश्वान वाडून दिया. वळा आयसीयूत आसल्या व्यक्तीचेर मागया, वेंटिलेटर आसल्या, मरणचित्रांत लास्ट स्टेजीर आसल्या, पिडेन वळवळटल्या, कश्टाक सांपडल्या हर एकल्या बाबणीचेर समेची काकू देवून चित्र मागया. समेची सकत वळून चित्र मागया. जावं फ्रो आज जावं फ्रो तुका उठोवंक जायना, उबें रावंक जायना. समेचे सकत हे कुडीचे विश्वान वाडून दिया. वळा जावं फ्रो इंटरव्यू वेते आसय, पयल्या पटी कामाक वेते आसय, तुज्या तुजो बॉस तुका जायते त्रास दिते आसा. जावं फ्रो कठीण तकलीफ फटाफट, तुज्या भुरग्यां एग्जाम आसा. जावं फ्रो खंयचे हायर स्टडी वचून तूं आज एग्जाम मागताय. जावं फ्रो सगळ्या स्वते सलोणी म्हण चिंतले. जावं फ्रो जेजू नाजरातेच्या नांवान त्या स्वते उठ, कित्याक आज जेजू तुका वाट दाखयता. जेजू तुजें सांगता आसा. जेजू तुका म्हणटा की
भिया नाका, हांव तुजो देव, हांव तुका राखून व्हरता, हांव तुका सांबाळून व्हरता. दोन्ही हात आमचे वयर बारया, जण एकले सांगाता म्हणून परतून त्याच गायन म्हणया म्हणा. हालेलुया. सुम्या तुझे सगळं आम्हाला सर्वांचे आमचे देवय, तुझी काकूत आमचे देवय. सुम्या तुझ्या रक्तान आम्हाला नितळ कर, आशीर्वादित कर जेजू. तुझे दैविक सगळं आमचे देव देव देवळा सगळं गुण्या पडत आम्हाला सुटकला भाई आशीर्वादित कर, बेसमाने कर जेजू. तुझे उतर जिमे आणि क्रियात्मक समनसा जेजू. त्या उतराचे पात्याला पुढे निरा संसार जेजू. आज हांव पात्य येता जेजू, हांव तुझ्या उतराचे पात्य येता जेजू. हांव तुका सत मानता जेजू, हांव तुका सत मानता. जावं आमची भुरगीं पिड्यान जात, आमची भुरगीं अस्कल जाला जेजू. आज घाटाय दी, फळ दी, सगळं दी. तुझी कृपा आमच्या जिविता वळून होती म्हणून तुझ्या लेपनात मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर विशेष वर्तो आयचो दीस समन आसा. प्रत्येक तरान ह्याच हप्त्यान ब्रेस्तारा दिसा 6:30 मिसाचें बलिदान कोंकणी 7-9 भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर आनी विशेष पिडेस्तां खातीर म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार, आशीर्वाद जोडग्योचो ब्रेस्तार कोंकणी ट्रान्सलेशन इंग्लिशान. जण एकले येया, सुमेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया, दैवीक काकूत आमी अनुभव करया. हरिका बनकणितावन आमी सुटका जोडग्या बॉम्बेंत आसली. तशेंच म्हज्या मोगाचेर ह्या दिसांनी चड आनी चड दनपारचे 3-4 आराधना भाग घेया. हे लिंक कोणाक ना कोणाक धाडा, कित्याक 1 घंटो आराधना. तुमी खंय आसा, पयणार आसा जावं फ्रो, वाटेर वेतेर आसा जावं फ्रो, कानाक इयरफोन देवाची तर 1 hour 3 to 4 मागणे आयकया. आराधना द्वारे येवकरी सकत तुमच्या कुडीचे विश्वांनी वळून येऊ दी आनी तो जेजू तुमकां वाड तकून दी, राखून दी, सांबाळून दी. आमेन. आशिर्वादाचो दीस, बेसोचो दीस, परतून एक पटी उजवाडांत चलचो दीस म्हजो आनी तुमचो तो जेजू क्रिस्त फावो करून दी. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव रेनिटा. हांव मैसूरतावन उलयतां. म्हजें शिकप जाल्ल्या उपरांत 1 वर्सा म्हणशेर हांव घरांत आसलें कोविडांतावन. म्हाका कामाक मेळोंक मस्त स्ट्रगल करचें पडलें. त्या वेळार म्हज्या मम्मीन म्हाका ब्रदर प्रकाश विशयान सांगलें. ती सदांय दनपाराचे मागणें आयकून आसतली आनी अशेंच एक दीस हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन्स धाडले. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें सदांच रिपीट करून आसलेलीं. 1 म्हयने भितर म्हाका बऱ्या कंपनींत म्हाका काम मेळ्ळें. इतले व्हड उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, वर्शीप यू जिजस. हालेलुया. आमेन. हांव दुबयतावन उलयतां. म्हजे टेस्टमनी दिवंक कळय जाल्ल्या खातीर हांव देवा कडेन भुगसाणे मागतां. हांव म्हज्या फॅमिलीक आनी नांदोका भुरग्यांक सावन दुबय नर्सिंग कामाक विजिटीक वीजार आयली. म्हाका 30 लाख लोन आशिल्ल्यान मार्च म्हयन्यान 2 इंटरव्यू दिल्यो. दोनूय सिलेक्ट जालें. एक हॉस्पिटलाच्यांनी सांगलें MOH लायसन्स जायचे, प्रोसेसींग जायना म्हूण. आनी एक हॉस्पिटलान सांगलें प्रोसेसींग जाता म्हूण. 3 म्हयने राखल्यार प्रोसेसींग स्टार्ट करूं ना. मागीर तांणी म्हाका इन्फॉर्म केलें आनीकय लेट जाता प्रोसेसींग म्हूण. म्हजी विजा मुग्दोंक खाली 10 दीस मात रावली. म्हज्या भयणीन म्हाका ब्रदराचें लिंक धाडलें. देवा कडेन माग आनी एक पिटिशन ब्रदराक धाड मागोवंक आनी आमी तुज्या खातीर मागता म्हूण. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली आनी सदांय हांव रिपीट करतालीं. 10 दीस आसतना आनी एक हॉस्पिटलाक सिबीत दिवंक गेलीं. तांणी सांगलें आतां इंटरव्यू जावन आसा दुसऱ्यांक, तूं अटेंड करताय गे म्हूण. आनी देवा कडेन मागलें आनी इंटरव्यू दिली. सेम डे सिलेक्ट जालीं आनी म्हाका देवान बरें काम फावो केलें. आनी दुसरी टेस्टमनी दिवंक हांव शितां. म्हजो पूत 3.5 वर्सांचो उलयनातलो. हांवें ब्रदराक टेस्टिमनी धाडली. आतां तूं इल्लें उलोवंक ट्राय करता आसा. इतलें व्हड हाज्या केल्ल्या देवान म्हज्या जिवितान काळजांतल्यान हांव अर्गां पाठयतां. आनी सदांय तुमच्या सर्वांच्या मागण्यान म्हज्या कुटुंबा खातीर मागतल्यात म्हूण हांव भरवसो दवरतां. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. And Brother Prakash and entire team of Divine Group. Thank you, one and all. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus.
हांव शांती म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेता. म्हजी मम्मी फाटल्या दिसांनी आय शुगर, किडनीचे समस्ये आनी लंग्सांत निमोनिया जावन हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्ली आनी म्हजी मम्मी मस्त सिरियस कंडिशनांत वेंटिलेटरार आसली. तेन्ना म्हाका म्हज्या काजिनान ब्रदर प्रकाश मागण्या विशयांत सांगलें आनी म्हाका पिटिशन घालूंक सांगलें आनी हांवें घालें. ब्रदर प्रकाश वांगडा तावन म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी तें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट केलें. आनी आतां म्हजी मम्मी हुशार जावन घरा फाटीं आयल्या आनी म्हज्या मम्मीचें शुगर आनी किडनीचे समस्ये नॉर्मलाक आयल्यात. येदें व्हड अजाप केल्ल्या देण्या देवाक हांव काळजां तावन अर्गां दितां आनी आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या वांगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांच्या ह्या बऱ्या मिसाव कामाक बरें जैत मागतां आनी तांकां देव विस्नार आशिर्वादांनी बरोवन दी आनी राखून सांबाळून व्हरून दी म्हूण मागतां. आनी हांवें साक्ष दिवंक गळाई केल्ल्या खातीर पश्चाताप पावता आनी जेजू कडचें बोगसाणें मागतां आनी की म्हज्या मम्मीक बळ भलायकी दिवन जेजू राखून दी सांबाळून दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, अर्दान तुका जेजू. हांव पावलीन म्हज्या जिवितांत जेजून एक वर्तें अजाप केल्ल्या खातीर हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजां थावन अर्गां दितां. जुलयाच्या 8 तारखेर हांव काम करनासतना अचानक म्हणल्या बरी सकाळीं 10 वरार म्हज्या हृदयांत कठीण दूख सुरू जाली. म्हाका स्वास काडूंक मस्त कश्ट जाताले. तक्षण हांव म्हज्या रुमांत वचून ब्रदर प्रकाशान दिल्लीं सबार वर्ड्स ऑफ गॉड हांवें बरोवन दवरून गेलीं. तीं हांवें सांगलीं. म्हाका हॉस्पिटलाक वचूंक नाका आसलें. हांवें देवाचेर धड भावार्थ दवरलो आनी देवा कडेन हांवें सांगलें, जेजू तूंच म्हजो वैज, तुका कितेंय असाध्य ना. तूं म्हज्या ह्या कठीण दुखींतावन म्हाका बरो करतलो म्हूण म्हाका धड भावार्थ आसा. अशें 3 वरांच्या मागण्यांत हांवें म्हजी दूख साक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूक समर्पून दिली. रातीक न्हिदूंक वचे पयलें गूड नायट मागणें आयकलें आनी साक्रामेंता कडेन परतून हांवें मागलें, तुजी कुशी बापा, आयच्या रातीं म्हजो आत्मो तुज्या हातीन दितां आनी हांवें केल्लीं सर म्हजी पातकां खातीर बोगसाणें मागतां. तुजी कुशी वयतर सकाळीं म्हाका बऱ्या भलायकेन उठय म्हूण सांगलें. सकाळीं उठतना म्हजें थंय एक वर्तें अजाप घडोवन आसलें. पयल्या दिसाची ती कठीण दूख नपयस जावन हांव सुटसुडीत उठलें. इतलें व्हड अजाप म्हज्या जिवितांत साक्रामेंतांत आसलेल्या जिवंत जेजून केल्ले खातीर हांव काळजां थावन अर्गां दितां. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. खंयचेंय वखद नासतना जेजूचेर भावार्थ दवरून आमकां मागोवंक शिकोवन आनी ताचे थावन गूण जावची सकत आमकां फावो करून दिल्ल्या खातीर हांव तांकां देवाच्या धाराळ आशिर्वादांनी भरूं म्हूण मागतां. प्रेज यू जिजस. थँक यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.